हांव आसा, गणेश गांवकार आसा, बालाजी गांवस आसा, आनी आतांच हांवें आयकलां त्या प्रमाणे संकेत म्हाका CM कडेन ना. तो तयारी करपा खातीर मोकळो जाला आसतलो नोकरींतल्यान, CM जातले झालो रिजायन. अशें हांवें आयकलां 1 तारखेच्यान. ओके. येस. सो मेळटो आसता मागीर. तो आसता आनी मागीर बारीक बारीक कार्यकर्ते खूब प्रत्येकाची इच्छा रावपाची. पूण निमाणी तिकेट एकूच. 5-6 जाण आसले जाल्यार तिकेट पार्टी एकल्याक दिता आनी पार्टी दिता तेजे फाटल्यान मागीर कार्यकर्ते सगळे रावता, निवडून हाडटा. सर तुम्ही सर गणेश गांवकर ॲज अ MLA म्हणून त्यांचं परफॉर्मन्स कशें पळयता तुमी सर इन द लास्ट 5 years? आतां तो स्पिकर आसा आनी परफॉर्मन्स तेजेर हांव उलोवंक शकना, कित्याक परफॉर्मन्स विकासा दृश्टीन विकास खूब केला आमचे भितर सावर्डे मतदारसंघा भितर. आतांच जे कुळे भागाचें हॉस्पिटल आसा तें चालू केलां एक 3-4 दिसां आदीं. आनीक खुबशीं देवळाची बरी नुतनीकरण केलां, डेव्हलपमेंट केलां ट्युरिजम ह्या भागा खातीर. सो कामां केल्या. कामां खूब केल्या. आनी दोतोर आमचे प्रमोद सावंताच्या अध्यक्षते खाली गोंयभर सगळ्या विरोधी पक्षाचे सुद्दां मतदारसंघान कामां जाल्या. सो इतलें देखून जाता जाल्यार सगळे दावेदार इतले कित्याक येता? विलासूय म्हणटा आपुणूय दावेदार कित्याक जावचो न्हू आनी हे ते सगळे प्रत्येकाक तिकीट मागपाचो हें आसा. तिकेट एकूच न्हू तूं म्हणटा. तिकेट एकूच मेळटली, मागीर सगळ्यांनी एक रावपाचें. मागीर प्रत्येकान वेगळी चूल केली तें जावपा जायना. सगळ्यांनी एकठी रावन उमेदवार दिता तेजे फाटल्यान लोकांनी रावपा जाय आमच्या कार्यकर्त्यांनी. पूण आमदार आसतना देखून हें करप, आमदार ना बरें सगळे हें जाता तेन्ना ओके. बरोबर आसा. प्रत्येकाक दिसता न्ही आपल्याकूय तिकेट मेळची म्हणून. तिकेट सगळ्या दिसता अशी मेळटा तशी ना सगळ्यांक. एक तिकेट एकूच मेळटा. तुमचे एक्सपिरियन्स कितें सांगता इतलीं वर्सांचे? म्हाजे एक्सपिरियन्स पार्टी सगळे पळोवन, बाकीची समीकरणां सगळीं पळोवन, जातीची सगळे हें पळोवन तिकेट कोणा दिवपा ती दितली. सर फाटल्या दिसांनी अध्यक्षान असो स्टेटमेंट केल्लो की एक न्यू फेस आनी यंग फेसूय अशें येवपाक शकता फॉर थोडे कडेन येवपाक शकता. सगळेच न्यू फेस कशे दितले. थोडे कडेन दिवपाकूय शकता. ती पार्टी थरयतली. आनी मागीर तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन दिले जाल्यार मागीर तुमचो तें मागीर पळोवया न्ही. गोंयांत म्हटलें आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हणना न्ही, गोंयांत म्हटलां. गोंयांत एखादी फाटल्या वटेन ZP म्हटल्यार ती न्यू करतले तशें दिल्ले कॅन्डिडेट. सो तूं म्हणूंक सोदता